आता आम्ही या वेळार नावशी आणि बांबोळी जे ग्रँड हयात हॉटेल आसा त्याच्या जो मदलो एक रस्तो आसा हांगा ताका देट्टो म्हणटात. देट्ट्यांतल्यान एक पांयवाट जी कॉन्क्रीटची वाट हांगा दर्याचे देगेक जे आसा त्या जाग्या वयल्यान नावशेचे लोक बांबोळे वयतात, बांबोळेचे लोक नावशी येतात, थंय आसात. आज सांजे 6:30 सुमार हांगा एक अशी घटना घडली की हांगसरलो स्थानीक आमचो एकटो लोकल भुरगो आसा जो ज्ञानेश्वर काणकोणकार, तो हांगसरल्यान इवनिंग वॉकाक वयतालो आणि हो जो तुमी हो पाथवे पळयतात हो पाथवे निर्जन असो आसा, निर्मनुष्य आसता. सांजचे हांगा कोण काळोख आसले हांगा कोण आसा कांय कळना. हांगा खूब भुरगे हांगा अशे सोरो पिवपाक येतात, हांगा ग्रुपांनी भुरगे येतात, मस्ती करतात, एखाद्या ड्रग्साचोय हांगा वेव्हार चलता आणि कितलेशेच फावटी ह्यो कंप्लेनी स्थानीक नावशी लोकांनी पावयल्ले आसा पूण पुलिसांचे हांगा रेग्युलर पेट्रोलिंग जायना. तर अशा वेळार आज जेन्ना हो आमचो ज्ञानेश्वर हांगसरल्यान चलत वतालो एक 4-5 जाणांचे टोळके मुखार आशिल्ले आणि त्या टोळक्यान ताका गरज नासतना ताका कितें तरी म्हटले. पयलीं ताणें तांकां परत विचारतकूच ताका डायरेक्ट तेणी मारपाक लागले जशें ताणें सांगले त्या प्रमाणे आणि ताका खूब मारलो. तेणें रोखडोच आपल्या घरच्यांक, तेजें घर हांगाच 10 मिटराचेर आसा, तेणें रोखडोच घरच्यांक कॉन्टॅक्ट करून सगळे धांवून आयले, बाकीचे शेजारी धांवून आयले आणि जो कोण भुरगो ताका जो मारलेलो आशिल्लो तो भुरगो हांगसरल्यान पळून गेलो. पूण ताचे बरोबरचे जे 4-5 जाण कोण आशिल्ले ते हांगा सांपडले. तातूंतले चडशे सगळे शुद्धीच्या भायर आसात, सगळे सोरो पिल्ले आशिल्ले. हांगा बियरीचे कार्टन पडलेले आसात, तांचे थोडे बायक्स आसा हांगा आणि तांकां स्थानिकांनी थोडे वेळ धरून धरले आणि पुलिसांक कॉल केलो. हांवेनूय PIक थंय फोन केल्लो. त्या म्हणसर हांगा पुलीस पावले, पुलीस तांकां घेवन गेल्यात. पूण आमचो हो स्थानीक जो आशिल्लो ज्ञानेश्वर ताका खूब मार लागला आणि गरज नासतना जेन्ना अशी ह्या शांत अशा गांवांत अशे हे भायले लोक येवन, खंयचे तरी लोक येवन, भुरगे येवन अशी मस्ती करतात, पुलिसांचे हांगा पेट्रोलिंग जायना. आता आमी रातचे आता हांगा ऑलमोस्ट 9 जाल्या, मुद्दाम ते पळोवपाक आयला हांगा परत. इतके डेंजरस आसा. आमी मुखार चलत गेले आनीक 5 अशेच भुरगे कोण तरी थंय सोरो पितात, सिगरेटी ओडटात आणि सगळ्याक हांगा बाटल्यांचो खस पडलेलो आसा. आमी कितलेशेच फावटी हे म्हाका दिसता सरकाराच्या म्हणजे पुलिसांचे बी निदर्शनां हाडला पूण हांगा रेग्युलर पेट्रोलिंग जायना आनी रातची तर कांयच जायना. आणि आमची मागणी आसा की अशे जे कोण हे मस्ती करतात आणि आज जी ज्ञानेश्वरा बरोबर जी दुर्घटना घडल्या ताका 2 भुरगीं आसा, ताची घरकान्न आसा, ताची फॅमिली आसा. आज अशी दुर्घटना घडल्या आनी हांगा कुशीक दर्यो आसा, थंय जर कोणी ताका धुकून उडयलो जाल्यार ताजो जीव धोक्यान येवपाची परिस्थिती आशिल्ली. आणि म्हाका दिसता अश्यो घटना घडपाक जायना. हांगा चोख असो बंदोबस्त आसपाक जाय, रेग्युलर पेट्रोलिंग जावपाक जाय आणि पुलीस जे बाकीचे मेळटा नाका थंय भोंवतात ते म्हाका दिसता आनी हांगा येवन ही पेट्रोलिंग करपाची गरज आसा. आणि ताका लागून नागरिकांचे जे जिवान आसा ते धोक्यान आसा. होम मिनिस्टरान हाजेर लक्ष दिवपाक जाय. पुलीस बेगोबेग येयले म्हणून हांव तांकां थँक्यू म्हणटा पूण ताजे फुडली चवकशी जावपाक जाय. हे भुरगे कोण, ते हांगा कितें करताले आणि तेणी कशा प्रकारे ताका मारहाण केल्या, तांची मेडिकल टेस्ट सारखी जावपाक जाय, ताजो रिजल्ट जावपाक जाय. FIR नोंद करून जे कोण भुरगे आसा, कित्याक 4 जाण जेन्ना सापडल्या तेन्ना 5वो जो मारला तो पळून गेला तो तांचे वळखीचो आसतलो, ताचें नांव आमकां जाय. आमी आतां रोखडेच पुलीस स्टेशनार ती इन्क्वायरी करतले. पूण हेजो जो चवकशी आसा ती आगची पुलिसांनी बरी सारखी करची आणि हांगा रेग्युलर बंदोबस्त दवरीचो अशी माझी मागणी आसा. तांचो वडील म्हाजे बरोबर आसा, ते सगळे वरीड आसा हांगसरले लोक आणि इतके अशी हांगा जेन्ना दुर्घटना जाता तेन्ना म्हाका दिसता कायदो आणि सुवेवस्थेचो प्रश्न निर्माण जाता, तो सॉल्व करपाक जाय.